विकास, दुसरो आविसूर, देव मंदिर बांदूंक निमाणी तयारी, त्रियेचो हुराम। सोलोमन राजान सर्वेश्वराच्या नांवा खातीर एक मंदिर बांदूंक आनी आपणा खातीर एक राजमहाल बांदूंक थाराव घेतलो। वजन व्हरपाच्या वावराक खान मारूंक 70,000 मनीस 80,000 मनशांक फातोर कांतोवपाचें काम दिलें। त्या कामदारांचेर नदर दवरूंक 3,600 मनशांचेर जबाबदारी सोडलोली। आनी सोलोमनान तिराच्या राजा हुरामाक असो संदेश धाडलो, दावीद म्हज्या बापायक आपणाक रावूंक एक घर बांदतालो तेन्ना देवदार रूख धाडलोले, तशे आतांय कोर। पळय, हांव सर्वेस्परा म्हज्या देवाच्या नांवाक एक घर बांदतां, आनी सर्व काळां इज्रायलाक दिल्ल्या नेमा प्रमाणे ताचे मुखार धूप जळोवंक, पवित्र उंड्याचें अर्पण करूंक, आनी सकाळीं सांजे सोनवारा दिसा पुर्णिमा दिसा आनी सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या परबां समयार उल्पायलोलीं बलिदानां भेटोवंक हांव तें सर्वेस्पराक अर्पितलो। हांव बांदूंक वेतां तें घर भोव व्हड, कित्याक सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या देवां परस व्हरतो। स्वर्गाच्यान पुर्यान ताका आसपावून घेवंक जायना, तर कोण ताचे पासत घर बांदूंक युक्त आसत? ताचे खातीर घर बांदूंक हांव कोण काय? हांव तें फकत ताचे मुखार बलिदानां उलपावूंक बांदतां। हातां उपकार करून म्हजेशी भांगार, रुपें, पितळ आनी लोकण, तशींच जांबड्या, तांबड्या, लाल आनी निळ्या रंगाचीं लुगटां घेवन काम करपी हुशार मनीस धाड। दावीद म्हज्या बापायन युदांत आनी जेरुजल्यांत दवरलोल्या हुशार मनशां बरोबर कांतोवपाचें काम करूंक ताका कला आसूंक जाय। लेबनान थावन म्हाका देवदार, सानोवार आनी चंदनाचें लाकूड धाड। तुजे सेवक लेबनाचे रूख, लेबनानाचे रूख कातरूंक हुशार म्हूण हांव जाणा। म्हजे सेवक तुज्या सेवकां बरोबर वावुरतले आनी म्हाका जायतें लाकूड तयार करतले, कित्याक हें घर जें हांव बांदूंक सोदतां तें व्हड आनी नाजूक जातलें। आनी पळय, लाकूड कातरतल्या तुज्या सेवकांक 2,000 तोंड गोंव, 2,000 तोंड जोव, 900,000 लिटर सोरो आनी 900,000 लिटर तेल। तेन्ना ताच्या राजा हुरामान बरोवन सोलोमनाक असो जबाब धाडलो, सर्वेस्पोर आपले पुर्जेचो मोग करता, देखून ताणें तुका तांचे वयर राजा केला। तशेंच हुराम राजान हेंय बरयलें, सर्वेस्पराक इज्रायलाच्या देवाक वाखणणी, ताणें सोर्ग आनी संवसार रचला आनी दावीद राजाक शाणेपणान भरलेलो एक पूत दिला। सर्वेस्पराक आनी आपले राजवडकेक एक घर बांदूंक ताका जाणवायेन आनी शाणेपणान बोल्ला। आनी आतां हांव हिरामाली नांवाचो जाणवायेन बोल्लो एक हुशार मनीस धाडटा। ताची आवय दोन कुळाची आनी बापूय तीर ह्या राज्यांत जल्मलो। तो भांगार, रुपें, पितळ, लोकण, फातोर आनी लांकूड, तशींच जांबड्या, निल्या, निगोत, सोणी, सूत, तांबड्या, लाल रंगाचीं लुगटां घेवन काम करपी हुशार मनीस धाडटा। तसोच तो कसलेय तरेची कांतोण, नक्षी,
करूंक उशार जें पूर्व चित्र ताका सुचयतात तें तो रोखडेंच शाडती पावयता. तो तुज्या तशेंच तुज्या बापाय म्हज्या दुनिया दाविदाच्या हुशार मनशां बरोबर काम करतलो. म्हणटच म्हज्या दोनियाक बसायलोल्या पोरमणे गोव जोव तेल आनी सोरो आपल्या चाकरांक पाठोवन दी. आनी आमी तुका जाय तितलें लांकूड लेबानोनान कातोरतल्याक आनीक तेराफियाचेर घालून दोरयांतल्यान जाफा मेरेन पावयतल्या. थंय थावन तुवें तें झेरुजल्याक व्हरचें. आपल्या बापाय दाविदान मेजणी केली ते भाशेन सोलोमनान इज्रायलांत जियेतल्या सगळ्या विदेशांची मेजणी केली. ते सगळे मेळून 153,680 जाण आसले. वजन व्हरपाच्या वावराक खान मारूंक 70,000 मनीस, फातोर कांतूंक 80,000, 3,600 काम करतल्यांचेर नदर दवरूंक अशें ताणें तांकां वांटले. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.